सर आयच्या दिसा तुम्ही वर वधू मेळावा घडोवन हाडला तो कितें सांगचे दिसता तुमकां? आयज आमचो वधूवर मेळावा आमी जो घडोवन हाडला तेजे त्या वधूवर मेळाव्याचे आयज आमच्या मदीं WRD मिनिस्टर सुभाष भाऊ आमचे आयज चीफ गेस्ट आसले आनी हो वधूवर मेळावा घडोवन हाडपाचे म्हणजे एक उद्देश असो आहा की पयलीं पासून 100 वर्सां पासून पयलीं जे आसले आमचे पाबलो मुर्तू नायक तेणी ही सुरवात केल्ली आनी तेजी परंपरा प्रत्येक अध्यक्षान चालू दवरलेली आनी ती परंपरा आमी फुडें हाडल्या आनी आयज हांव 13वो अध्यक्ष जाला म्हणजे पयलींचे जे जितले अध्यक्ष जाला तितल्यांनी ह्या वधूवर मेळावा केला तेन्ना आयज आमचे चीफ गेस्ट भाऊ आमच्या मदीं आहा तशेंच आमचे उपाध्यक्ष कृष्णकांत गोवेकर आनी आमचे वधूवर मेळाव्याचे सगळे आढावो घेणारे जाग्यार म्हणजे सगळे इन्चार्ज तो आमचो माजी अध्यक्ष अशोक नाईक तशेंच आमचे PS विनायक भाऊ आनी आमचे जॉयंट ट्रेजरर अवधूत नाईक आमचे जॉयंट सेक्रेटरी रुपेश नाईक आमचे विजय एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आनी बिचोली तालुक्याचे अध्यक्ष सुशांत पेडणेकर आनी आमचे गांवकार गौरव गांवकार आनी आमचे दिलीप नायक एक्झिक्युटिव्ह मेंबर हो जो मेळावा आमी घडोवन हाडलो हेजो उद्देश एकूच की आमी एकठांय येवपाचे सबंद जे वधू आनी वर आहा आनी तो तेंची आवय बापूय आहा हेज्या मुळे एकामेकाची संमती एक जाता आनी थंय आमचे वधू आनी वर मेळोन ती लग्न आमची जुळटा आनी जवळ जवळ आतांच पयला आमी जवळ जवळ 300 वयर आतां सगळी जी आमची वधू आनी वर येयल्ली तेंच्यांनी जवळ जवळ सगळ्यांनी ऑलमोस्ट एकामेकाक पळोवन बरो उत्सव हे केले आनी तेंचे फुडें ती आपसान मागीर ती उलयतली आनी तेंचे कितें आहा ते फुडें ते लग्नाचे फुडले कार्यक्रम करतले आनी आमी एक सांगपाक सोदता आमच्या WRD भाऊन आयज जे एक बरें कार्य आमचे समाजान केले ते बाळा मापारी तेजे तो पयलो हुतात्मा आमचो स्वतंत्र सैनीक तो आमच्या एक समाजात आसलो भाऊन सुभाष भाऊन आमच्यो 2-3 मिटिंगे घेतल्यो समाजाच्यो आपल्या बंगल्यार आनी ते सरकाराक दरबारान येले आनी त्या सरकार दरबारान व्हरोन आतां तेजे कायदेशीर आनी रितसर वर्सान वर्स सरकार तेजी डेथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करतले तेन्ना समाजाचे वतीन हांव अध्यक्ष जाल्ल्या कारणान समाजाचे वतीन सुभाष भाऊचे WRD मिनिस्टर आमचो सुभाष भाऊन हो फुडाकार घेतलो आनी समाजाक एक बरो न्याय दिलो म्हणून ताका चडांत चड धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी मागीर आनी सरकारा भितर जो मुख्यमंत्री आहा जावं इतर मंत्री आसतले जावं सगळे आसतले तांकांय चडांत चड धन्यवाद म्हणटा आनी हे श्रेय भाऊन फुडें येयले समाजाक लागून आनी वर्सान वर्स कार्यक्रम तो तेजे सरकारा दरबारान जातलो अशें हांव भागता आनी भाऊक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तर आयज तुमी हांगा कितें सांगचे दिसता तर वर वधू मेळाव्याचेर? आज जमानो जरी सोशल मिडिया आणि नवीन तंत्रज्ञान हाचो जरी आसलो माहिती जी आसा एकमेकांक वधू म्हण किंवा वर म्हण हाका माहिती जरी एकमेकांक हे सोशल मिडियाचेर मेळूंक शकता तरी आसतना समाजाच्या बळपणा खातीर समाजा भितर आपुलकी तयार जावची समाजाच्या मेंबरां भितर भाव सद्भावना तयार जावची आनी म्हणून अशा प्रकारचे वधूवर मेळावा हे खूब म्हत्वाचे. ह्या आमच्या भंडारी समाजाक परंपरा आसा 111 वर्सां पयलीं स्थापन केल्ली ही समिती सादारणशे वर्सांतल्यान एकदां किंवा 2 वर्सांतल्यान एकदां वधूवर मेळावे घेत आसात आनीक ताका विशेष अशें प्राधान्य किंवा ताका विशेष अशें म्हत्व जें आसा पळय हें दिसान दीस वाडत आयिल्लें आसा. आयच्या ह्या वधूवर मेळाव्याक सुद्दां सादारणशी 300 ते 350 सुमार लोक सहभागी जाल्ले आसात. लोक म्हणजे तेचे वधू आनी वर बाकीचे जनरल जे पेरंट्स वगैरे आयले ती गोष्ट वेगळी पूण वधू आनी वर जे आसा पळय ते जवळ जवळ 300-350 सुमार म्हायती कुठल्या कोण येता हे सहभागी जाल्ले आसात. हातूंतल्यान एक्सचेंज ऑफ व्ह्यूज आयडियाज वगैरे जातात आणि म्हणूनच पोषक अशें वातावरण समाजाक तयार जाता. गोमंतकांतलो सगळ्यांत मोठो भंडारी समाज आसा ती इतकी लोकसंख्या आमच्या आसा जवळ जवळ म्हाका दिसता 6-7 लाख पयलीं जातली आणि म्हणूनच ह्या समाजा भितर अशा प्रकारचे कार्य जे आसा ते चालू उरपाक जाय. हांव बाबा आमचे माजी अध्यक्ष बाबा अशोक जो कॉर्डिनेटर आशिल्लो ह्या वधूवर मेळाव्याचो
आणि समाजाचे अध्यक्ष बाबा श्री देवानंद आणि तसेच कमिटी मेंबर जे आपण तांकां मनापासून परबी दिता आणि मागता त्यांच्या लागी की अशा प्रकारची वजवा मेळा वर्सांतल्यान 2 सुद्दां जाल्यार कोताय कळ्ळें ना. कारण एक गोष्ट सगळ्यांनी आमी लक्षात घेवपाक जाय ती म्हणल्यार कितें भारत देशा भितर कुटुंब वेवस्था जो आसा पळय वेवस्था जी आसा पळय हो खूब मोठो विशय. आमच्या परंपरेक धरून आमच्या संस्कृतीक धरून कुटुंब वेवस्था जितली भारत देशांत आसा तितली कुटुंब वेवस्था दुसऱ्या देशांत ना. आणि म्हणूनच ही कुटुंब वेवस्था बरी स्ट्रॉंग करपा संबंधी हो वधूवर मेळावो जो आसा पळय न्ही आनी हांव अशें म्हणटा मानता की लग्नाचें वय जें आसा पळय तें सादारणशें 25 ते 30 ती समाजा कडल्यान तरूण भुरग्यांक ही एक संद मेळटा ती जाता तितले बेगीन आपलो संवसार जो आसा तो स्थापीत करपाचो आनी कुटुंब वेवस्था जी आसा पळय न्ही ती आपल्या कुटुंबांत स्थापन करपाची. ह्या कुटुंब वेवस्थेच्या माध्यमांतल्यान लक्षात घेयात आमी 2 कुटुंबां जोडटात. आतां खुद्द म्हज्याच कुटुंबा संबंद सांगपा जालें जर जायत हांव जेन्ना म्हज्या पुरसाच्या देवळे कडेन दिवज लावपाक वता म्हजी घरकान्न तेन्ना थंय 700 लोक मेळटात. म्हणजे म्हजें कुटुंब जें आसा पळय न्ही अशा प्रकारचे ह्या कुटुंब वेवस्थेंतल्यान 700 लोकांचे म्हणजे दिवजाक येयले ती 700 लोक म्हणजे 700 214 7 21 728 2800 ते 2500 लोकांचे कुटुंब जाल्ले आसता. अशा प्रकारची पद्दत जी आमकां आनी संस्कृती जी आमकां जाणटेल्यांनी दिल्या अशा प्रकारची पद्दत दुसऱ्या देशांनी ना की दिवजाच्या माध्यमांतल्यान सगळे कुटुंब एक कडेन जावपाचे किंवा धालोच्या माध्यमांतल्यान वाड्यावयले लोक एक कडेन जावपाचे. ही सुंदर परंपरा आमी सांबाळपाक जाय आनी ताका आनी पाठबळ दिवपाक जाय. आयच्या दिसाच्या निमित्यान जे आमचे सहभागी जाले तांकां सगळ्यांक मनापासून शुभेच्छा दितात. तांचे कुटुंब तांचो संवसार जो आसा जाता तितलो बेगीन घडीत जावचो आनी आमचे कडेन जें कितें सहकार्य करपाक जातलें जी कितें मदत करपाक जातली ती नेहमीच आसतली. हांवें आत्ताच देवानंदा म्हटलां सामकी गरीब जर कुटुंबां आसलीं आनी त्या 10 जाणांचें लग्न जर सामुहीक करपाक तयार आसले जर जाय आमी करून दिवया समाजाच्या माध्यमांतल्यान करून दिवपाक पळोवया. थारायल्लें आसा ऑफकोर्स तांची मान्यताय जाय पडटली आनी ती लोक तयार जावचे पडटले की येस आमी सामुहीक विवाह खंय मध्यवर्ती ठिकाणी देवळाच्या ठिकाणी आमी करूया. सर वर वधू मेळाव्यांतल्यान जी जोडी जुडटली तांकां तुमचो मेसेज कितें आसतलो? म्हटलें वर वधू मेळाव्यांतल्यान जी जोडी जुडटली ताका तुमचो मेसेज कितें आसतलो? आत्तां सांगलां पळय कुटुंब वेवस्था जी आसा पळय न्ही जी भारत देशांत खूब मोठ्या प्रमाणात राबयली वता ह्या कुटुंब वेवस्थेच्या माध्यमांतल्यान फक्त 2च कुटुंब जुळनात त्या 2 कुटुंबाच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळी कुटुंबां एक कडेन येतात. पूण म्हजेच हांवें सांगलें जर जाय म्हाका आतां अनुभव जो आयलो तो असो आसा की आमची म्हजी घरकान्न जेन्ना की आई म्हजी पयलीं वताली जेन्ना दिवजां वताली पळय न्ही थंय जवळ जवळ तुजी 700 दिवजां लागतात म्हणजे 700 कुटुंबां एक पुरुसाची आसात. अशे पद्दतीन ही भावना जी आसा ती खूब म्हत्वाची. हातूंतल्यान जोडी जी आसा पळय न्ही जे फक्त व्हंकल आनी न्हवरो हांचीच जोडी जायना कुटुंब जोडले वतात लोक जोडले वतात हें खूब म्हत्वाचें आसा. म्हणजे संदेश तांकां आसा की आज जेन्ना तुमचें एकमेकाचें मत जातलें तेन्ना बरो सुंदर असो संवसार जो आसा तो थाटपाचें काम करपाचें. थँक्यू सर. बरें.